लास्ट टाइम मेळिल्ली म्हाका पयलें इनाम तीच कविता हांव पयलीं सादर करता. देवा म्हाका मजत कर. देवा वण्टीक म्हजे कडेन उलोवंक शिकय. देवा वण्टीक म्हजे कडेन उलोवंक शिकय. म्हाका सांगपाच्यो आसता कितल्योश्योच गजाली. म्हाका सांगपाच्यो आसता कितल्योश्योच गजाल्यो. शाळेच्यो इश्टिणीच्यो हांगाच्यो थंयच्यो. शाळेच्यो इश्टिणीच्यो हांगाच्यो थंयच्यो. मम्माक सांगल्यार मम्मा म्हणटा राव गो मातशें. डाडाक सांगल्यार डाडा म्हणटा राव गो मातशें. भाऊक सांगल्यार भाऊ म्हणटा कितें सांगता गो. मम्माक सांगल्यार मम्मा म्हणटा राव गो मातशें. डाडाक सांगल्यार डाडा म्हणटा राव गो मातशें. भाऊक सांगल्यार भाऊ म्हणटा कितें सांगता गो. म्हज्या कुशीक 4 वण्टी. म्हज्या कुशीक 4 वण्टी. बाग ना फुलां ना पाखे नात. बाग ना फुलां ना पाखे नात. म्हाका कोणा कडेच उलोवंक मेळना. बाग ना फुलां ना पाखे नात. म्हाका कोणा कडेच उलोवंक मेळना. देवा वण्टीक म्हजे कडेन उलोवंक शिकय. देवा वण्टीक म्हजे कडेन उलोवंक शिकय. आनी दुसरी कविता हांव नवें जाता JNV वालपय बोर्डिंगान जॉयन जाल्लें तेन्ना म्हाका एक अनुभव कसो येयलो. पयलींच्या इश्टान आनी आतांच्या इश्टां मदीं इश्टिणी मदीं संबंद कशे आयक. तूं कवितेचें नांव आसा तूं. तूं आसतना हांव सदांच. तूं आसतना हांव सदांच म्हजो सगळो संवसार तुज्याच हातान दितालें. तूं आसतना हांव सदांच म्हजो सगळो संवसार तुज्याच हातान दितालें. आतां तूंय ना. आतां तूंय ना. आतां म्हजे कडेन कांयच जमना. आतां तूंय ना. आतां म्हजे कडेन कांयच जमना. हांव एकटें उरलां खरें. हांव एकटें उरलां खरें. तुजे हात म्हज्या फाटल्यान आसा. तुजे हात म्हज्या फाटल्यान अशें धरून हांव सदांच प्रयत्न करतलें. तुजे हात म्हज्या फाटल्यान आसा अशें धरून हांव सदांच प्रयत्न करत रावतलें. थँक्यू.